सगळ्या गोयकारांनो, हांव तुमकां सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. गेले 15 दीस तुमी म्हज्या खातीर प्रार्थना केली, आज तुमचे आशिर्वाद मेळ्ळे म्हणून आयज हांव बरो जावन पयल्या चॅकअपाक मुंबय वता. आनी पूर्ण बरो जावपा खातीर जर मुंबय दोतोरांनी उपदेश केलो जाल्यार एखाद्या वेळार देशा भायर वचून ह्या दुयेंसाचेर बरो जावपा खातीर काही दीस भायर रावन उपचार घेतलो. त्या उपचारांकूय तुमी जशे आतां आशिर्वाद दिल्या तशेंच आशिर्वाद तुमचे चालूच उरतले अशी हांव अपेक्षा करतां. आनी म्हाका ही थोड्या दिसांची सुटी तुमी सगळ्यांत ग्राह्य करतले अशी अपेक्षा करता.